का सुरुवात आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो प्रितीच्या भावा भयणीनो मरण आमच्या संवसारी जिविताचे निमाणे सोड ह्या सोतांत कोणाच्यानूच पयस जावंक जायना माथ्योस बोसेल्वी आमच्या भावान पयरच्या दिसा ह्याच सोताक फुडो केला आमच्या लागशिल्ल्यांच्या मरणा उदेशी दुबावा बीन आमकां दूख भोगता करी पूण आमचो धर्म ह्या दुखा बोरीत प्रसंगात भावार्थाचे नोदरेत पळोवंक सुपूर्ती दिता कारण मरण जावन आसा स्वर्गा राज्यांत भितर सरून आदार जातलो एक पावलो जेजूचें मरण आनी पुनर्जिवनपण आमकां आमचे पुनर्जिवनपणाची खात्री दिता तेच पोरी भाग्योन पावलू आमकां अशें सांगता जावं जिवी जावं मेलोली आमी क्रिस्ताची तर आयज आमी देवान आपले काकलुतीन आमच्या भावाक सोडगींचें सूख फावो कर म्हूण मागूंक हांगा एकठांय जाल्ल्या तेन्ना ताच्या मरणान दुखी जाल्ल्या ताच्या पुराय कुटुंबाक बापाची बुजवण ह्या मिसान मागुया बाबा भयणो मरण जावन आसा स्वर्गाच्या राज्यान भितर सरूंक एक पावंडो आनी ह्याच पावंड्यार आमचो भाव सेल्वी आसा आयज ताच्या मरणाक कितलींच जाणां कित्याक आमचो भाव सेल्वी आमकां सगळ्यांक मोगाचो ह्या फाटल्या दिसांनी जावं युट्यूबाचेर जावं फेसबुकाचेर इंस्टाग्राम ह्या मिडियाचेर लोकांचो ताचे सगळे मोग आमकां दिसून आयलो हे वेळार आमी ताका आदेश करूंक हांगासर एकठांय जाल्या ह्या मिसाचे भेटीन आमी वांटो घेतना देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक ह्या मिसान मागतना ताच्या घरच्या कितें भाशेन देवाची बुजवण आनी घोटाय आमी मागुया आनी ह्या मिसाचे भेटीन फावो ते बरे वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर पगवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयण्यानो हो सगळी हांव उचारून सांगता
मनाचितून तोंडात जारून वाईट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासून भाग्योन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक देवा लागीं विनोदी करान म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं रावांनी आमच्या भावा खातीर मागुया देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूं आनी ताच्या कुटुंबाक रुजवण आनी गोठाय मेळूं सर पदवेदार देवा आमच्या बापा तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भावार्थान आमी ओळखून घेता तुझे सवे मरून गेल्ल्या सेल्वी आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोषान पुनर्जीवनचाक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना Usia. भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी बेले वाचप बाबा भयणीनो आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना आमी जिवी आसा जाल्यार सुम्या पासत जियेता आनी मरून बेता जाल्यार सुम्या पासत मरता म्हणटच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत म्हणजे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर आमी तर सगळीं क्रिस्ताच्या नियोसना मुखार उबी रावतल्या कित्याक अशें बरयलोलें आसा सर्वेस्पर म्हणटा म्हज्या जिवाच्यान सगळीं म्हाका दिबी मोडटलीं आनी सगळ्यो जिबो म्हाका वाकाणटल्यो म्हणटच आमचे भितरल्या जण एकल्यान आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो देवाचें उतर हें विचार तुझी चोरवणा तोय म्हाका विसोतो दिता तोंडूत कासोरी पावयता तोय म्हज्या
Boží najedle, uskona, lagestu asa. Bože si soda stupo, sangati dadia konkya suit kotai di, maka tu dita. Purveshwar maga zoroita, kaismaka unena sana. Očap saundus pan padeta, रुचीचे जेवण पडटा, दोमदोमीत माथ्यार तेल घालता. बोलेपण करपा दिसा दीस घोशघोशी, बोचेर देव तोरी, देवदारा तुझ्या मोगाची. परमेश्वर मावता जोरता, कायसाका उडेना जाला. उद्गारा kami sebelum ya. Surveți portunce sobeasu, Mateva pormone, Jesu Christace शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे पोरी सोर्गीचे राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोण एकल्याक आपआपले हुशारकाये पोरमोणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलोलो ताणें रोखडोच वचून तांचेर वेपार केलो आनीक 5 जोडले. तेच पोरी 2 तालेंत घेतलोले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलोलो ताणें वचून जमीन खोणली आनी थंय आपल्या दोनयाचो दुडू पुरून दवरलो. जायतो काळ बोलाल्ल्या उपरांत त्या चाकराचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें ताचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 ताल्लें दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूचो खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव तुका ओगळ्यो वस्तू तुका पातयतलो. आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलोलो तोय लागीं आयलो
आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालेंत दिल्ले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाब्बास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलोय देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयतलो. आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलोलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें ओपूंक नाय थंय तूं लुंवताय आनी लावंक नाय थंयचें तूं पुंजायताय देखून भियेवन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत धोरणींत पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तूं घे. पूण दोनयान परती पाडून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आळश्या चाकरा, हांवें ओपूंक नाय थंय हांव लुंवताय आनी लावंक नाय थंयचें हांव पुंजायता म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटूच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरून जाय आसलो आनी परतून येतूच म्हजें तें त्या भायर कोलांतोर हांवें घेतलो आसलो. म्हणटूच ताचे लागचो तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसा ताका दियात. कित्याक आसलोल्यांक दितले आनी ताची बोर जातली, पूण नासलोल्याचे आसा तेंय काडटले. कित्याकूच उपकारी नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किर्लितली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या भावा भयणीनो, जिवीत जावन आसा एक 7 पड्ड्यांनी गुंतलोले एक तियात्राचो भाग. जेन्ना पयलो पड्डो सुरू जाता तेन्ना आमी सगळीं खुशाल जाता. ह्या पड्ड्यांत सगळीं गायनां करतात, उल्हासतात, नाचतात. जिवीत जावन आसा ह्याच पयल्या पड्ड्या भाशेन आमचें जिवीत. जुंय मोगाळ देव बाप आमचो आमकां रोचता, आकारता, पोसता आनी आमकां ह्या संवसारांत पाठयता. बऱ्या गुणां वरवीं, बऱ्या देखी वरवीं आमकां तो ह्या संवसारांत पाठयता. आनी आमी जल्मांत येता तेन्ना आमची आवय बापूय, आमची घरचीं सगळीं खुशाल जावन आनंदान मुरगटून फोगोट्यो मारतात, गोड तोंड करून दितात, तोंड आमचें गोड करून दितात आनी दुसऱ्यो वस्तू करतात. हो जावन आसा जिविताचो पयलो पड्डो. जिविताचो निमणो पड्डो जावन आसात आमी जिवितांत सगळीं रडटात. कित्याक कोणूय मरत जाल्यार आमच्या काळजाक दूख भरता, आमी दुखेस्त जाता. आमचे सोरशिल्लो आशिल्लो मनीस पयस वेता. कित्याक गाय, पयले ते निमाण्या पड्ड्या पयल्यान हो मनीस आमकां खुशालकाय हाडटा, आमचे सांगाताक वावुरता, आमकां खुशाल दवरूंक वावुरता. हेच भाशेन तियात्रांत आमकां पयले ते निमाण्या पड्ड्यान दिसून येता. आनी तियात्र सोंपतोच 7वो पड्डो जातोच परत आमचे कलाकार परत आपल्या घरांत येतात. हो संवसार जावन आसा एक माची आनी आमी सगळे ह्या संवसारांतले कलाकार. आमचे पयण हांगासर संवसारांतले सोंपतोच आमी देवा बापाच्या घरांत वचूंक जाय. जशे परी एक कलाकार आपली कला सोंपोवन माचेर आपलो आर्ट सोंपोवन परत आपल्या गांवघरा, आपल्या घरच्या सांगाताक, आवय बापाय सांगाताक, गोरखांनी सांगाताक, भुरग्यां सांगाताक परत येतात. आयज आमची सगळ्याची काळजां दुखी जाल्यात. आमी रडटाव रुदोन करता
कित्याक माथ्यूस कुरोया आमी ताका वळखता कॉमेडियन सेल्वी म्हजो तित्यू तो एक गोरकार कसो एक पूत कसो एक बापूय कसो एक इश्ट कसो दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक भारी वावुरतो आयज ताच्या मरणा उदेशी आमी दुखी जाल्या आमी खोंत करता पूण खेरीत भाशेन आमी खुशालकायेन उडना मारूंक जाय आर्गां दिवंक जाय देवाक कित्याक ताच्या जिविता वरवीं आमच्या जिवितांत जायतीं बरेपणां आमकां फावो जाल्यात जेन्ना आमी कश्टावतालीं तेन्ना दुकान आसली तेन्ना ताच्या तियात्राक आमी गेलीं जाल्यार आठवेच तरेचें जिवीत आठवेच तरेचें आमचें वातावरण आमच्या काळजा मनांत रोडटालें आनी असल्या घोडितांनी आमी खुशाल जावन आमच्या घरांनी आमी परततल्या आयज आमकां खुशाल करतलो आमचें काळीज म्हण ओळखतलो कोंकणी पाळकाचो आनी एक कुटुंबीक फामिलींतलो एक ओकोण खांबो आमचे मदलो देवा सोरशी वेता आमी कोणेंच चिंतूंक ना अशें अकस्मात तो आमकां सोडून वेतलो पिडेंत आसलो तेन्ना जेजूचेर भावाट दवरून जेजूचेर आपलो भरवसो दवरून आपली ताणें पावलां मारली जशे परी हांव म्हणटालो हो संवसार जावन आसा एक माची आनी आमी सगळीं हे माचेवेली कलाकार आमची ही कला करता आसतना वेगळे तरेची मनशां आमकां भेटतात आनी ह्या मनशां वरवीं आमच्या जिवितांत आमी खुशालकाय अनुभवता ह्या आमच्या भावान आपल्या जिवितांत देवाक दिनवासलो भोव करून आपल्या तियात्रा उदिशी आनी निमणो तियात्र जावन आसलो ताचो 8 दीस आनी हे 8 दिसांत आनी दुसऱ्याय तियात्रांत ताणें देवाची बरी खबर परगटूंक तशेंच सांता भक्तांचें जिवीत दुसऱ्यांक दिवूंक ताणें आमकां शिकयली आयच्या वाचपांत आमी आयकलां जावं जिवी जावं मेलोली आमी सगळीं सुम्याची एक ना एक दीस हो संवसार सोडून आमी देवा सोरशी वचूंक जाय होच सुर्गीचो मोगाळ बाप आपल्या राज्यांत आमकां घेवूंक आयतें मन आयतें काळीज आनी उक्ते हात दवरून आमकां रावता कॉमेडियन सेल्वी हाच्या तियात्रांत न्हय फकत जाणटीच सगळीं हो तियात्र पळोवंक वेतालीं जावं जाणटी भुरगीं नेणटी तरणाटी कित्याक थंयसर वचून ताचे जिवितांत आपूण दुखी आसून आपूण पिडेन आसून दुसऱ्यांक खुशालकाय हाडटालो दुसऱ्यांक खुशाल करतालो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी तालेंताची वपार आयकल्या हो गिरेस्त मनीस जावन आसा आमचो मोगाळ देव बाप ह्या संवसारांत आमकां तो धाडटा आसतना वेगवेगळेचे गूण वेगवेगळेची तालेंतां तो आमकां ह्या संवसारांत दिवन धाडटा आनी धाडटा आसतना जोण एकल्याचे कोयती प्रमाणे धाडटा सेल्वी आमच्या भावाक दुसऱ्यांक हांसोवपाचो दुसऱ्यांक खुशालकाय हाडपाचो हो वेगळे तरेचो गूण ताका फावो केल्लो आनी ह्या गुणा वरवीं ताणें हो गूण लिपोवन दवरूंक ना मातयेन लिपोवन पुरून दवरूंक ना पूण आपल्याक 5 दिल्ले वो 3 दिल्ले वो 1 दिल्लो हाचो ताणें दोबरादान वापर करून दुसऱ्यांक परगडटलो हातयार तो जालो जेजूचीच उतरां आनी जेजूचेंच जिवीत नियाळून हांव हे आमच्या भावाक जेजूचें जिवीत लावंक सोदतां पयले सुवातेर जेजू जावन आसलो मागण्याचो मनीस आनी मागण्यान वेळ सारून ताणें देवा बापाक दिनवासलो तेच भाशेन सेल्वी आमच्या भावान मागण्यान पयलो वयलो जागो दिलो आमी जायते पावटी म्हणटले हांव कलाकार आयताराचो मिसांत वांटो घेतात गाय कलाकारांक आयताराक मिसाक वचूंक मेळटा गाय
पूण हांव म्हणटलो आनी हांवें खूब म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां हो म्हजो तितीव आयताराचो तियात्र आसून पर्यान सकाळच्या पयल्या मिसाक आमच्या कपेलांत हाजीर आसतालो उपरांत आयताराचे मीस करून तो आपल्या तियात्राक वचूंक भायर सरतालो त्या खातीर हांव म्हणटलो हो मनीस जावन आसलो मागण्याचो मनीस तियात्राक भायर सरता आसतना वो वावराक भायर सरता आसतना हो मनीस देवाक उलो मारून भायर सरतालो ओले तर आसा आमची मागणें करतालो आनी ताच्या जिविता वरवीं ताका पळोवन आमी भुरगे कशे घरांत आमी शिकले खंयच्याय प्रोड्युसराचो डिरेक्टराचो रायटराचो पयलो तियात्र भायर सरता तेन्ना आनी भोव करून आपलो पयलो तियात्र भायर सरता तेन्ना आपली मायचें बेसांव घेवन आनी व्हडल्या भावाचें बेसांव घेवन तो घरांतलो भायर सरतालो हॉस्पिटलान कश्टवतालो तेन्ना पिडेत आसलो तेन्ना हे आमच्या भावान देवाचो सांगात सोडूंक ना आनी देवान ताका सोडूंक ना देव ताच्या सांगाताक आसलो देवाक ताणें सदांच उल्लो मारलो आनी देवाच्या आयत्याक उल्याक तो काळजीदारपणान फुडो करूंक आपली पावलां ताणें फुडें मारली दुसरे सुवातेर जेजूक भुरग्याचो मोग आसलो आनी भुरग्याक जेजूचो मोग त्या खातीर आवय बापूय जेजू सरशी आपल्या ल्हान भुरग्यांक घेवन येताली हांव म्हणटलो सेल्वी आमच्या बाबाक ल्हान भुरग्यांचो खूब मोग आसलो आनी ल्हान भुरगीं ताका खूब आवडटाली आनी ल्हान भुरगीं ताचे सरशी येवंक खुशाल जाताली आपलो वेळ सारूंक ताचे सरशी धांवून येताली आमच्या घरांत ल्हान भुरगीं आसात ती आपल्या मामाच्या घरा गेली जाल्यार सेल्वी आमचो भाव सकाळ फुडें तांच्या घरांत आसतालो तांकां जाप करूंक वेतालो तियात्राक भुरगीं येतात तेन्ना ताचे थंय आपुणूय भुरग्या सरशी वागतालो भुरग्याचें मन आनी भुरग्याचें काळीज तो ओळखतालो हे खातीर हांव म्हणटलो भुरग्याचो ताका खूब मोग आसलो तिसरे सुवातेर जेजू म्हणटा हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो जेजू भाशेन हे आमच्या भावान शांत आनी ल्हानवीक काळीज आपणायलें सादो मनीस तो न्हेसपा वाटेन वा दुसऱ्या वाटेन सादेपणान आपलें जिवीत ताणें सारलें देवान दिल्लो गूण दुसऱ्यांक खुशाल करूंक दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक तो वावुरलो ल्हान मनीस जावन कुटुंबीक जिवितांत भोव करून आपल्या गोरकांनी सांगाताक वावुरतना गोरकांनी सांगाताक आपलो वेळ सारता आसतना भुरग्यांक आपलो वेळ दितना सादो मनीस तो ल्हानविकायेचो थोड्याच उतरांचो चवथे सुवातेर जेजू खुशालकायेन काळजीदारपणान आपल्या बापाचें मिसांव फुडें व्हेलें आनी हांव म्हणटलो सेल्वी आमच्या भावान आपल्या दिल्ले मिसांव खरेपणी दुसऱ्यांक खुशाल करपाचे आपल्या कोले वरव्यान आपल्या ह्या गुणा वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडपाची हांसो हाडपाचो हे मिसांव ताणें शार्ती पावयले हॉस्पिटलांत कश्टवतालो तेन्ना काळजीदारपणान ताणें फुडो केलो ही आपल्या पिडाक जाल्या आपूण बरो ना अशें ताणें केन्नाच चिंतूंक ना जल्मांत मोरो पर्यान दुसऱ्याचें ताणें चिंतलें सदांच तो चिंततालो म्हजो तियात्र आसा म्हाका तियात्राक वचूंक जाय लोक येतलो तांच्या सांगाताक वेळ सारून तांकां ही खुशालकाय परगट करूंक जाय आपल्याचें ताणें चिंतूंक ना पिडेन कश्टवतालो तेन्ना पर्यान 31 तियात्र आसा अशें तो दोतोराक सांगतालो दोतोर 31 तियात्र आसा हांव तियात्राक वयता आनी रोखडोच एडमीट जाता पूण 31 तियात्र जावचे आदींच ह्या आमच्या भावाक देवान उलो केलो मोगाळ भावा भयणीनो असली घोडितां आमी जायती नियाळूंक जातात आनी आमी बूक बरोवंक फुडें सरली जाल्यार पासून ह्या बुकाच्यो पेजी ही कागदां पर्यान आमकां पावची नात
ताचे जिवीत जावन आसा खुशालकायेचें जिवीत, ल्हानविकायेचें जिवीत, मागण्याचें जिवीत. ताच्या ह्या मरणा उदेशी घोडे आमी सगळीं दुखी जाल्या, आमकां दूख भोगल्या. जशे परी जेजू कुर्सार कश्टवतालो तेन्ना ताणें आपली आवयक आपल्या शिसाच्या हातान घातली. आयज ताका पळोवन आमी रडटल्या, दुखां घडयतल्या. पूण ताचें आदलें जिवीत आमी नियाळल्यार आमच्या काळजा मनांत तो सेल्वी येता जो ताणें उडना मारून दुसऱ्यांक नाचोवंक खुशाल करूंक त्या माचयेचेर ताणें आपलें जिवीत ओंपलें. उडना मारतालो, पडटालो, उठटालो, दुसरी कसली एक्शनां करतालो कोणा पासत, आमचे पासत आमकां खुशाल दवरूंक. हो आपणाक दिल्लो गूण ताणें आमचे पासत ओपून दिलो. देवाक आमी आर्गां दिवया ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर. आयज जेजू ताका भेटूंक आयला. त्या बऱ्या 2 चाकरा भाशेन तो म्हणटा, ए आनी म्हज्या सुखांत उबाटो घे. तुका दिल्ली तालेतां तुवें दोबरादान ती वापरली, बरो फायदो तुवें काडलो, पोरजोडीत आनी पोरमोळ तुवें दुसऱ्यांक फाकयलो. आयज ह्या बाबाक जेजू उलो करून म्हणटा, ए आनी म्हज्या सुखांत वांटो घे. जेजू मेलो, जेजू पुनोवन जिवन जालो आनी होच जेजू आयज आमच्या सांगाताक आमचे मदें जियेता. असल्याच बरवशान आमी जियेता आसतना आमचीच पावलां त्याच जेजूचेर मारची गरज. आयज खरें हो आमचो भाव आमचे सोरशिल्लो पयस वेता, पूण जेजूच्या पुनोवन जिवनपणा वरवीं तोच जेजू सांगाताक सुर्गीचें सूख भोगूंक पावतलो म्हूण आमी बरवसो दवरची गरज. म्हज्या जिवितांत हो म्हजो तितीव जावन आसलो व्हड महान मनीस. कित्याक हांव ल्हानूच आसतना ताच्या सांगाताक तियात्राक वेतालो. खंयसरूय वचूंक जाय, कितें म्हाका जाय तो पयलें हाडून दितालो. म्हज्या जिवितांतली ही खुशालकाय एक भाग उणो जाला. आमच्या कुटुंबाक ही दूख भोगल्या आनी भोव करून ताच्या कुटुंबाक, तियात्रिस्तांचे फामिलीक, ताच्या पंगडाक, ताच्या इश्ट मित्रांक, सोयऱ्या दैरांक हे उणेपण भोगलोलें आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, देव बाब जाणा आमी ह्या संवसारांत कितें करचें, कितलो वेळ रावचो आनी खंय आमी वेचचें पळयतें. पूण जेन्ना आमी वेळ सारता, देवाक आमी उलो करता, तोच देव आमकां सासणीक बेसावां आमकां भरता. ह्या दुखी जाल्ल्या आमच्या कुटुंबाक आमी बुजवण मागुया आनी जी हांगासर ह्या आमच्या भावा पासत मागूंक आयल्यान आमकां सगल्यांक बापाची कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता आसतना खेरीत भाशेन आमची मागणी आनी ताणें खेरीत भाशेन केल्लो वावर आमच्या मनान घडोवया. जायती तियात्रांनी, जायत्यो VCDs, जायतो बरो वावर ताणें केल्लो आसा. आयज ह्यो सगल्यो फाटीं दवरून तो पयस वेता. देवाच्या गोपान तो वेता आसतना ताचें जिवीत आमी खुशालकायेन आनंदान मुरगोटुया आनी बापाक दिनवासुया. मातेऊस सेल्वी आपच्या भावाक देवान साबार देण्यानी गुणांनी भरलो आनी खेरीत गूण कलाकार आपले कोले वरवीं ताणें आमकां सगल्यांक हांसयली नाचयली. ह्या तियात्रा वरवीं देवान दिल्ले मिसांव ताणें बरे तरेन फुडें व्हेले. ह्या ताच्या गुणाचो देवान ताका स्वर्गात इनाम फावो करूंक आनी ताच्या घरच्यांक बुजवण गोठाय मेळूंक आमची मागणी, आमच्यो गरजो हे वेळार देवा मुखार आमी घालुया. सगळीं उबी रावया.
बोरवासो आमकां फटयना. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे पोरचेक चलयतना पयले सुवातेर आपूण बरवाशान जिवंक आनी पोरचेक ह्याच परवाशान वाडोवंक फावो ते प्रयत्न करून तांकां बापाचो आदार मागुया. शेवट पर्यार हांव बरें झुजलां. धांवची आसलेली ती वाट हांवें धांवन काडल्या. हांवें भावाक सांबाळलो. माथ्योस आमचो भाव आयज फुडें हीच उतरां उचारता आसतलो. तो ताच्या भावार्थाचेर दिश्ट घालून कसल्याय पातकाचे कोत आसा जाल्यार तें धुवन काडून देवा बापान ताका बेगीनूच सर्गीचें राज फावो करूंक काल्तिकायेन मागुया. हास्त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. सेल्वी आमच्या भावान आपली कला वापरून जायत्या लोकांक हांसयले. ताचें दूख सुखान बदलूंक आदार दिलो. तो ताचीच देखीन आमच्या जिवितांतले कोश्ट त्रास आमी मोगान सोसूंक आमकां आदार मागुया. आनी जाणो जायात सदांच सदां हय काळा येवजणे संपोधनेन पर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा. मोन्ना वरवीं ताचे पोतिनीच्या ताच्या भुरग्यांच्या आनी ताच्या गोडच्या सोयऱ्यां आनी लागशिल्ल्याच्या जिवितान एकसुरपण आयलां आसतलें. तर असल्या ह्या एकसुर्या वेळार जेजूक तांणी आपलो सांगात करून आनी ताचे तावन बुजवून घेवन तांकां बापाचें बळ मागुया. म्हणटच हेरां मनशा भाशेन आमी न्हिदून आसची न्हय पूण जागृत रावया आनी सोंताक मोर्याद सांबाळुया. ह्या संवसारान पयण कोत्तोल्या आमनी सोमेस्तांनी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान जागृत रावून भोव पवित्रित्वेचेर आमचो भावार्थ सांबाळून जियोंक काकलुटीच्यो कन्यो आदारून सर्गीचें राज भोगूंक आमी पुर्ती जावन बापाची कृपा आमकां मागुया. मोगाळ बापा, हे वेळार आमची मागणी आमचे गरजो माथ्यू सेल्वी आनी ताचे कुटुंबा पासत आमी तुजे मुखार दवरल्या. ह्या मागण्यांतल्यान ह्या आमच्या भावाक सर्गीचें सूख आनी ताच्या कुटुंबाक बुजवण घोटाय दिवून आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
म्हज्या बाबा भयणो म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवा बापा मानता तशें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या कनवाड्या बापा तुझ्या पुता मातयो सेल्वीचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समोर पेहिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ताणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तो ताका दोयाळ मुनसिबीदार कोतो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जिवनपणाचो परवसो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमोल जिविताची भासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थ्याचें जिवीत सरोना तें बदलता. ह्या संवसारांतले बिराड मोडून वेता आनी स्वर्गार सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सर्व दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंज. पेस्परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेया आनी आतले पियेया ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड पोरको तुया
बाबूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा मातयोसाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो 2 दिसां आदी तुवें आपोवन गेलोय. जसो पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताच्या बराबर तो पुनर्जीवन जालो. पुनर्जीवनपणाचो परबंसो धरून मेल्यांत त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तिचो पुती भाग्योन चुसे भाग्योन धर्मदुतां आनी सोर्ब काडी तुका मानुवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या चुसे बस बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बाबा भयणो, आमचो भाव मातायस सेल्वी जिव आसतना जेजून शिकले मागणे आमच्या बापा जायते फावटी ताणें उचारले. घरांतलो भायर सरतना तियाग सुरू करतना वाटेर आसतना आपल्या जिवितान कितें भाशेन देवाक पयलो वयलो जागो दिलो. देवाक आपलो बाप म्हूण ताणें उलो मारलो. ह्याच बापान ताका सर्गीचें सूख फावो करून आनी ताच्या घराब्याक बसवून घोटाय मेळूंक जेजूनच शिकयले मागणे ह्या वेळार आमी सगळीं बरोबर करुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें नांव सामका यो. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पापकां भोगस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करण्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमेशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुदय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनांत सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
पुनर्जीवनपण आणि जिवीत हांवूच म्हणटा तो जेजू आमच्या काळजान येवन आमच्या सांगा रावता आमकां आशिर्वादान देणेने भरता ताच्या जेवणांत वांटो घेता ती आमी सगळीं सुभागी सुम्याक तुगे म्हजे भितर तुजें म्हाका भावना पूण जेकाच उतरा म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. प्रतिवंत बापा आमच्या संसाराच्या पयल्या वेळार तुझ्या पुताचे मास्साने रोगून आमचे वाटेचे जेवण सांग तुवें हें देहिले. तरी ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलोल्या आमच्या बाबा मातयो सल्वीक सासनाच्या जेवणात आतां बसय म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नांवी. बसुया. धाडा तूं आमच्या मोगाचो भुरग्या बाळाच्या आवडीचो पूत गोरकार भाव बापूय आमचो काळजांत उपकार शापून तूं गेलो पोट भर हांसून. देवान दिलें देवान वेलें देवाचें नांव व्हड जावं. देवाक हांव दिनवासतां म्हज्या धाडाच्या जिविताच्या देण्या खातीर. आमकां फावो करून व्हडांतले व्हड क्रेस्काय मेळ्ळी. ताचो मोग आनी बरें नांव आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या खातीर आमच्या सांगाताक सदांच रावन आदार दिलो. कर्जाचे कोलायक तांव मान बागून दिनवासता बाब नेवीस व्हडलो भाव सावूत पापा घरांत हॉस्पिटलांत तुजें आसणें आमकां जालें आज गोडव्याचें. सोयरी दायरी इश्ट मित्रां आपली मागणी आनी वेगळी तरेन आदार दिवन तुमी फुडें सरली आनी म्हज्या दाडाक निमणे गोडींतल्यान सांगात केलो. आख्या तियात्रीस फामिलीच्या वांगड्याक तुमचो मोग तुमच्या इश्टाक म्हज्या दाडाक दिवंक फुडें सरली देखून तुमकां दिनवास. दिनवासता म्हज्या दाडाच्या 8 दिसाच्या तियात्रिस्ताच्या पंगडाक एक फामील कशीची येताना हे फामिलीचे व्हडी भेट करून आनी केरीत पिडा आनी मना समयार बंदोबस्त करून तुमी वावरली. केरीत आर्गां दिता म्हज्या दाडाचे पिडे समयार काळजी घेतल्या सगल्या गोवा मेडिकल कॉलेजींत वावुरतल्या दोतोरांक नर्सींग आनी मेडिकल स्टाफ तशेंच ब्लड डोनेशन दितल्या सगल्या भावा भयण्यांक सगल्या आदल्या आनी आतांच्या मंत्री MLA आनी मिनिस्टर हांणी आमच्या दुकान भेट केली आनी मागणी देखून. आभार मानता आमच्या गांवच्या पादविगाराक फादर सांतो आंतो आनी पादपूर फादर रोनाल्डो मागण्याचो आनी गुंतवणेचो आदार दिल्ल्या खातीर. आयचे मिसाची भेट भेटयल्ल्या फादर मिगेल आनी देवाचें उतर आमच्या दाडाक लावन जावन दिनवासून आदार दितल्या म्हजो भाव डिकन एशली कुरया. मिसाचे भेटेत मागतल्या सगल्या पाद्रीक डिकनाक सिस्टर आनी रिलिजियस वांगड्यांक देव बरें करूं. तुमचो मोग आनी निमणो आदिवस करून घरा लागीं भेट करून फोन मारून मेसेज धाडून दुकान आमच्या सांगात दिलो. तशेंच ह्या मिसाचे भेटेक तुमी मागलें देखून दिनवास. मिसाची मांडावळ गायन मंडलाक मुजगांक आनी सागिस्त्रीक वावुरतल्यांक दिनवास. लागशिल्ले तशेंच पोशिल्ल्यांक आयलोल्यांक देव बरें करूं. काळजांतलो लागशिल्लो इश्ट अंकल कोंबडेन आगुस्तीन तुवें UK सावन ह्या तुज्या इश्टाक निमणो आदिवस करून आयलो. देव बरें करूं. दिनवासता कॉमेडियन रिचर्ड आनी कॉमेडियन रिस्टर एंटनी बार्बोजा दाडाच्या सांगाताक ह्या निमणे गोडींताक रावले देखून. आमचे गांवचे भाव भयण्यांक
पॅरिशूट ऑफ वेली PPC व्हॉलंटियर हाका दिनवास सगळी मांडावळ बरी जावंक आदार दिलो हे मिसाचे भेट लायव्ह स्ट्रीम करूंक आदार दितोल्यांक CCR TV चॅनल आनी प्रुडंट मिडिया तशेंच फोटोग्राफर स्वीडन हाका दिनवास ट्रॅफिक पुलीस सेल ऑफ गोवा रस्त्यार तशेंच गाडयांची बरी मांडावळ जावंक आदार दितोल्यांक दिनवास भोव करून DYSP सेमी तावारीस दारांत वेवस्था आमच्या दाडाक दवरून मोर्गाची फॅसिलिटीज दितोल्याक विलेज पंचायत ऑफ वेली हाका दिनवास म्हाका उगडास आसा दाडा म्हाका तियात्राक आगुस्तीन अंकलाच्या तियात्राक वता आसतना आगुस्तीन अंकल निमणो पड्डो जावचे पयलीं थोडीशीं उतरां म्हणटालो आनी तीच उतरां दाडा तियात्राक देव बरें करूं म्हणटाना दाडा म्हणटालो आयज ताची उतरां मोची करता आनी म्हणटा कोणाकूय दिनवासून चुकला जाल्यार काळजाचे कोलायक ताण देव बरें करूं दाडा आमच्या सांगाताक तूं सदांच आसतलोय गोरांत आनी कोंकणी पालकार तुजो उगडास सदांच उरतलो दुसरो कॉम्पिडियन सेल्वी आनी एक बरो दाडा दुसरो कॉम्पिडियन सेल्वी आमकां मेवचो ना आनी एकदां म्हज्या मामीच्या भावाच्या आनी कुटुंबाच्या नांवान काळजाचे कोलायक ताण देव बरें करूं मोगाच्या बरी बांदू हे वेळार म्हज्या कर्जाचेर फातर न्हय पूण व्हडलें खडप धरून हांव थोडीं उतरां उलयतां 2007 वर्साक हांवें म्हजो पोंगळ घडलो आनी बाब सेल्वीक म्हज्या पोंगळांत घेतलो सर्ती तो 2007 ते 2019 वर्सां पासून 13 वर्सां सेल्वी म्हज्या सांगाताक म्हज्या पोंगळान नाचलो सुमार 23 तियात्र तो म्हज्या नाचलो 13 वर्सां पासून ताणें केन्नाच म्हाका एक उतर म्हणूंक ना हांवें ताका तापयलो ओगीच रावतालो पोताक उपरांत हांव 2019 वर्साक म्हजो निमणो तियात्र करून लंडन गेलो वेताना हांवें ताका सांगलें सेल्वी हांव लंडन वता म्हजो पोंगळ तुका दवर आनी तूं तियात्र कर हांव सिनेमाक जावपा ना आपल्या कडेन तूं कोण तें मुको जायना आनी तूं केन्ना देखून तुका जायना जातलें कोय ना रे हांव सिनेमाक जावपा ना रे आनी तूं केन्ना देखून तुका जालना जातलें कोय आयकिलें मुगेलें आनी टेंट घेवन तियात्र करपाक कॉमेर्स केलें कॉमेडियन आगुस्तीन सेल्वी आनी जेनेट आमचो टिओ कसो आहलो पयलें जेनेट म्हाका आनी सेल्वीक सोडून लंडन गेलें उपरांत सेल्वीक सोडून हांव लंडन गेलो आयज म्हाका आनी जेनेटाक सोडून सेल्वी इतलो पयस गेलो परत केन्ना जेवचो ना ल्हान भुरग्याचो चड मोगाचो आसलो तो ल्हान भुरगीं ताचो चड मोग करतालीं ती भुरगीं कोणाचीय जावं नेवड्या भाशेन जीव भायर काडटालो आनी त्या भुरग्याक हांसयतालो दोळे मोठे करतालो तोंड इल्लेशें पूण आसतना दोळे एड्डेच करतालो आनी भुरगीं आपल्या माय बायक सोडून ताज्या गोपान धांवतालीं आनी जी भुरगीं ताज्या गोपान येनासलीं तेन्ना ताज्या बोर्सान सदांच हॉर्स चॉकलेटी आसताल्यो ती हॉर्स चॉकलेट ताका दितालो आनी हांव ताका म्हणटालो सेल्वी हॉर्स चॉकलेट म्हणजे भुरग्यांक कित्याक हटयता
ती तिके चॉकलेट भरती भुरगीं हाल तू बोग मातली मरे त्या अंकलान काल केसो चॉकलेट दिलो काय म्हणून तूं घरा रे थिंगा तूं पडला भुरग्यां म्हाका तूं कहा म्हणटालो सेली बाब तुगेली खबर मरणाची लंडन पावली तेन्ना म्हाका दिसलें लंडन एक जोगी येयली अशें माल म्हणून त्या दिसा म्हाका पण फोन येयले त्या आदी केन्ना येवंक नाय आनी हेजे मुखार केन्ना येवपाक नाय अगुशी बाप सेल्वी वय वय गेलो तो दो थिंगा आनी अगुशी बाप सेल्वी अरे गेलो अगुशी बाप सेल्वी अरे गेलो तेच न्हू कॉमिटीन जेनेटाके फोन येयलो काय हालो म्हणे काय उलयलो ना जेनेट 1 मिनट फकत रोळोच अगो कितें जालें ना काय उलयना रोटा हांवें फोन बंद केलो कॉमिटीन सेल्वी सोंपलो तेन्ना म्हाका दिसलें कॉमेडी डिपार्टमेंट कोसळोन पडलो सेल्वी बाब तुजो उपकार आनी तुजो उगडास म्हजे काळजांतलो वेतलो जे दिसाक हांव मोत्तलो तेन्ना मारियो मिनेझीसान निमणो आपलो तियात्र केलो थँक्यू म्हणून आनी सगळे तियात्र मुगेर तो थँक्यू म्हणून गेलो कॉमेडियन सेल्वीन निमणो तियात्र केलो 8 दीस म्हणून आनी सगळ्यांक सांगून गेलो मनीस ह्या संवसारांत 8 दिसांचो म्हणून मारियो मिनेझाचे फेसबुकार फोटो पळोवन खबर जावंकूच ना सेल्वीचे येवंक लागले फेसबुकार वचोनच भिरांत दिसता हांव नको हे फोटो आतां केन्ना खबर जातले ते पळोवपाचे सेल्वी बाब आयज लंडनच्यान तुका निमणो आदेश करूंक हांव आयला येतना हांवें तुका कांयच हाडूंक तियात्र लंडन आसा ते सगळे तियात्र दिसांनी तुका दी म्हणून म्हजे लागीं कांयच दिवंक ना तियात्र कॉन्ट्रॅक्टरांनी कांयच दिवंक ना लंडन आसलेले तियात्र मोग्यांनी कांयच दिवंक ना फक्त 3 उतरां दिल्यात आदिवस मोगाच्या सेल्वी मनीस चिंता जायते पण देवाक जाय तितलेंच जाता शुक्रारा दिसता ताणें म्हाका फोन केलो ताजो तियात्र ताजी भोलाकी बरी ना म्हणून म्हाका दिसलें तियात्र बंद करचो असो म्हणून हांवें जेका फोन करून सांगलें सेल्वी लागीं तियात्र जावचो ना ही खबर ताच्या कानार पडली आनी म्हाका फोन केलो तियात्र कॅन्सल आतां तुका जावपाक ना दोतोर मुगे फ्रेंड मरे म्हाका धाडपी तो हांव कोत्तो मरे आनी रोखडो येता पळोवपाक ना आनी जावपाक ना सर ना तो येता न्हू मागीर सोतारके पत्तून आहा मरे हांवें बरें कोतो मरे तूं पळय कोत्तो मरे पळय सेल्वी बाब आयज ज्या जाग्यार तूं गेला त्या जाग्यार एक दीस हांवूय येतलो दाराशी राव म्हाका येवकार दिवंक मोगाळ बाबा भगिनीनो एके खेरीत भाशेन आमच्या माथ्योस कोरिया सेल्वी ह्या आमच्या बाबाच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासता खरेपणी आमच्या डिकन एश्लिफान जायते ताचे वयर सांगलां पूण एक म्हत्वाचे गूण तांचे मदें हांवें हांगा येवन पळयलां आनी तें म्हटल्यार हो आख्खोय कुटुंब बरोबर जियेता जायतीं जाणां तुमी तांच्या घरा कडेन पावल्या आनी तुमी पळयता ग्रावंड +2 काडून तेगूय भाव एकेच कडेन रावता आनी एक फामील कशी जियेता जशें सांगलां डिकन एश्लिफान खरेपणी तो मागण्याचो मनीस आसलो हांव मीस करूंक वेता तेन्ना कुंबिया भाटांत मीस जाल्या उपरांत जाप करूंक येतालो आनी एकूच जाप दिली आनी मागीर तो वेतालो तर ताका मागण्याचें जायतें मोल आसलें
आनी हेच भाशेन हे मागणी करून हो कुटुंब एकठांय जालो. खरीपणी ताचो बापूय जुजे थोडी वर्सां जालीं सोंपलो. ताची आवय जुआना अजून आसा आनी आपल्या पुताचें मरण ती आपल्याच्या दोळ्या मुखार पळयता. दुसरो पूत तिचो सोंपलो. पयलो सोंपलो फिलीप, आतां सोंपलो सेल्वी. तांच्या जिवितांत आमी पळयता ही फामील आख्खी इगोर्जेक तेंकोन इगोर्जेक लागीं आमी पळयता साऊद ताचो भाव आनीक ताची पोतीण दोगांय इगोर्जेन. मिसाक सकाळी फुडें येवपाची. मिसाक येयलो जाल्यार साऊद ऑल्टसव करपाचें आनी ता कोयराक कांतार करपाचें. ताचो पूत साऊदाचो आमी पळयता ताणें जायतीं वर्सां सुमार 15 वर्सां ही इगोर्जेन ऑर्गन वाजोवन आदार केलो आमकां गायन करूंक आनी बरे भाशेन आमचो सेवा धर्म चलोवपाक. देखून आमी आरिफाक केरीत भाशेन दिनवासता. त्याच बरोबर शारीफ आनी जेसिका ताची पोतीन तें जावन आसा युकरिस्टीक मिनिस्टर देव संदेशकान आनी हे भाशेन ही इगोर्जेची सेवा ती करता. आमी पळयता माथ्योसाची पोतीन तें सदांच हो जबाब तुमी पळयता दिसपट्टें चुकय नासतना जबाब घालूंक येता. त्याच बरोबर दुसऱ्या बरोबर साकिस्तीचोय वावर तें करता. देखून आमी ताका एक खेरीत भाशेन दिनवासता. आमी ताका कांदू म्हणटा, ताचें नांव कांदोलीन. आतां आमी पळयता ताचो पूत मायरन आमी म्हणटा आतां कोण कॉमेडी करतलो. ज्युनियर सेल्वी उत्पन्न जाला आनी मायरन हो ताचो पूत फुडारीपण घेवन हो तियात्र फुडें व्हरतलो हें आमकां आस्वासन आसा. त्याच बरोबर ताचो दुसरोय पूत रायन तोय इगोर्ज मातीच्या वावरान गुल जालोलो आसा. आमी खेरीत भाशेन ताच्या भयणा खातीरूय आमी देवाक दिनवासता. कित्याक ती जावन आसा मागण्याची मनशां सेलीन आनीक इमाकुलात. तांणी भुरग्यांक बरे रीत रोविसेन वाडयल्या. त्याच बरोबर फ्लेक्सी हें ताचे भावाचें चेडूं तें आतां तियात्रान आपल्याचो वावर करता. त्याच बरोबर फ्लॅक्सन, नातालीन, एल्विरा, विल्मा, वेलनी आनी वेल्मिका, विली आनी जेनिस तांकांय आमी बुजवण पाठयता. आनी ताची ग्रेट निसीस आमी म्हणटा एवली आनी जेसा तांकांय देवाची बुजवण आमी पाठयता. तुर्मगाड बाबा भणिनो हो सेल्वी येदो व्हडलो मनीस इतल्या लोकांक ताणें एकठांयले आख्खो संवसारभर लोक दुखी जाला. तर ताचे खातीर मागुया देवान ताका सासणाचें सूख फावो करूंक आनी ताच्या कुटुंबाक देवाची बुजवण. उबी रावया. हे भाशेन ह्या मागण्यांतल्यान निमणो आदेवस आमच्या सर्वी बाबाक आमी ह्या वेळार करतले. मातयेक मेल्ली कूड मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली पोरमणे पालतना दोनया देवाक विस्वासून रावतुया. ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती कूड सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गान पुनोचवणपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भागवंताच्या सोम्यांत मेळून अशें मन्नाच्या सणांतलो आनी पातकाच्या फासणांतलो सुटून बापा लागीं राशी जावन बऱ्या घोवड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भागवंताचो सांगात ताका फावो जावं.
ससनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लागून निरंतरी प्रकाश ताचेर दाखय भोव थयाळ बापा आमच्या भावा सेल्वीचो मोग आमी तुजे आधीन करता जेजुताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन जातलो म्हूण तीर भरवशान पातयता ह्या विनाशी जिवितान तुज्या साकराक सभार तेण्यानी तुवें बोल्लें अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ताताय भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकृतीन मानून तुज्या साकराक सर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचून आसूं ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशी कर अशें जेजू सवें पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जिवू क्रिस्ता आमच्या सोब्या वरवीं देवदूत तुका वैकुठान घेवन व्हरूं तुज्या येण्यावेली रोगसाक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुसल्या शारांत व्हरून पावूं म्हज्या भावा भयणीनो हांव 4 वर्सां हांगासर आसूं सेल्वीकोच्यान जायतो मोग मोयपास म्हज्या जिवितान हांवें अणभव लायकपाक करूं कसो ताच्या घरच्यान पत्नी कडच्यान दोगय पूत म्हजे यूथ जावं जायतो आदार करतात फादरान सांगला ते भाशेन ही फामील जावं इगोचे कडेन लागीं आनी सेल्वीच्या जिवितान म्हजे कडच्यान अणभवला तें कितें घरांत रांदलें जाल्यार पत्नीक सांगतालो खंय फातकुराक व्हरून दिया खरेंच हो मोग मोयपास ताचो म्हजें सवय आनी तशेंच म्हणटालो खंय तियात्र आसा जाल्यार फादराक तिकेटी दिया जाल्यार हो मोग मोयपास ताचे कडच्यान अणभवला जाल्यार हे सगळे ताच्या बरेपणा खातीर आमी देवाक आर्गां दिता जाल्यार आतां आमी ताची कूड आमी भायर काडटल्यो जाल्यार मागण्याच्या मनान आवार्थान भक्तीपणान आमी सगल्यांनी वांटो घेतला जाय ती खेट कसो लोक आसा हांगासर मागतां खालतिकायेन विनंती करता जाल्यार पयले सुवातेर जावं यात्नीक भाव वेतले जावं ताची फामील आसा ती वेतली जावं तियात्राचो पंगड ताची दुसरी फामील ती वेतली आनी भायर आसात तांणी आनी भितर आसात तांणी मातशें बसून रावचें जावं मोदेस्ता करून ताका आमी घेवन वेतले जाल्यार मागतां ही माडवळ माणसुगेन भावार्थान सांबाळटली देव बरें करूं आदी फुडेंच
देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सेल्वीक सोम्याचे आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका विंगूंक आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. ही आमच्या भावा पासत सेल्वी पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत, म्हाका स्वत मानता तो मरोतूय जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे ताईं जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सुमया, आमचीं दुकां पुसून काड.
तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले ही आमच्या भावाक सेल्वीक सासणीक जिवीत दी आपले पाप रोडटेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसयलोय ही आमच्या भावाक तुज्या राजान घे आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोड केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यांत आतां ताका एकठांय आमच्या भावाक सेल्वीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सुर्गीच्या जेवणाक आतां बसोय ताच्या मरणा वरवीं आमी सगलीं दुखेस्त जाल्या भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवशान आमकां आदार दी जायते फावटी सेल्वेन आमच्या बापाक उलो गेलो आनी बापान ताका जायत्या देण्यांनी आनी आशिर्वादान भरलो आतां ताचे लागीं कितेंच भाशेन बापाक ह्या वेळार आमच्या सांगाता उलो मारूंक जायना पूण आमी सगलीं बापाक उलो मारुया आनी सांगुया बापा ताचे चुरचुरे कोर ताका तुजें राज दी आनी सुर्गीच्या राजान ताका घे म्हूण आमी मागून जेजून शिकयलेलें मागणें सगलीं बरोबर बापाक आमी उबारुया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं जशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय जायत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या शिकांव जशी आमची पातकां घडली आनी आमकां घडले करूंक नाका आमकां संवसारांत आमच्यो आवय आसात आनी ह्यो संवसारी आवय आमचे पासो जाय तें करतात जेजून आपली माय आमकां दिल्या आनी सेल्वीक सदांच सायमांचो जाय तो मोग आसलो आपल्या तियात्रांनी सायमांची भक्ती उदीक वाडोवंक तो वावुरतालो आमी सगलीं हांगासर एकठांय जालेलीं मायेच्या हातान ताचें जिवीत घालुया आनी माये लागीं मागुया माये तुज्या पुता लागीं माग घे आनी ताका सासणाचें सूख दी नो मान मरे सर्वेस आनी देवाचे माये खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थांव तुज्या मेल्ल्या चाकराची सेल्वीची काकूत कोर आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मौन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थांत एकवट आयलोय तेच परी तुजे काकुतीन स्वर्गीन देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभोय दोयाळ बाबा तुज्या पुता तुज्या गोपान पाडून दवर जेजू वांगडा तुजे वेगेन भोलेपणान सुखेस्त कर लितूर आमी मागे लायता जोडे दिसा ती कोर जिवी पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पोसोडून दी एक दीस नव्यान बरे सेल्वी बरोबर बाय बाय कर Thank you.